मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी खुर्साच्या सांजुवान बरयल्ल्या आत्मीक गीत हाचे विशयी उलोवन आशिल्लें हांव. ह्या गिताक, आत्मीक जिविताच्या गिताक 40 स्टांजो आसात. पयल्या स्टांजांत देवाच्या मोगान गायिल्लो मनीस ह्या पतीन देवा लागीं उलयता आनी तूं कित्याक लिपलाय म्हणून शीन उलयता, रडटा, बोब मारता. अशा विशयान आमी पयलें सांगलें. देव आमकां दिश्टी पडटा, दिश्टी म्हळ्यार दोळ्यांक न्ही, आत्म्याक ताचें स्पंदन जाता आनी तो लिपता. हें एका घडयेचें आकर्शण, एका घडयेचो अनुभव, ताच्या उपरांत आमचे जिणेची बदलावण जाता आनी मनीस देवाच्या मोगान पेटता आनी देवाक आशेता आनी म्हणटा, म्हज्या मोगा खंय तूं लिपलोय? तुज्या मोगाच्या बलयेन म्हजें काळीज पापसिलें तुवें. दुखीन हांव रडलीं आनी तूं नपयस जालोय. तुज्या फाटल्यान हांव रडोन आयलीं, पूण तूं म्हाका मेळ्ळो नाय. म्हळ्यार आमचो देव एक मिस्तेर जावन आसा. दोळ्यांक दिसना, कानाक आयकना, आपलो मेळना. तो एक मिस्तेर. तो लिपोन आसा कित्याक म्हळ्यार तो आमकां पळोवंक मेळना. पूण आत्मीक दृश्टीन पळोवंक जाल्यार, म्हणजे भावार्थाच्या दृश्टीन आमी पळोवंक जाल्यार आमकां तो मेळटा. तर तो लिपोन आसल्या देवाक आमी मेळ्ळा जाय जाल्यार आमी भावार्थाची जिणी वाडोवंक जाय. भावार्थाची जिणी येतना आमकां देवाचो उजवाड मेळटा. त्या उजवाडांत देवाचो मिस्तेर आमकां दिसून येता. तस जाल्यार देवाक आमी म्हज्या मोगा म्हूण आपयता. देव आमचो मोगी निजाकी, प्रेमिगी, हें आमकां कशें समजोवचें? जर तर देव आमचो मोग वा प्रेम वयत जाल्यार ताका असमाधान जावचें, ताका दुखचें, ताचे विरोध अशें खंयचेंच आमी करिना. मात्र न्ही, ताका खुशी जावचेंच करूंक प्रयत्न करता. तितलें मात्र न्ही, आमी जर तर संवसारी वस्तू लब्धो नासूं वा ताका आड जावच्या वस्तूंक लबलो नासूं देवाचो मोग आमी करिना म्हणून अर्थ जाता. तेन्ना आमी म्हज्या मोगा म्हूण देवाक उलोवपाचें सामान न्ही. पूण जर तर संवसारी वस्तूंत मेकळें जावन ताका दुखोवचें खंयचेंच करिनासतना, ताका खुशी जावची ताची खुशीच करूंक प्रयत्न करता आसतना देव ताचो मोग आमचे थंय चडयता आनी ताका आमी आशेता, ताका आमी लालयता. तेन्ना आमी देवाक म्हज्या मोगा म्हूण आपोवंक जाता. खंय तूं लिपलाय म्हणजे देव तो पवित्र त्रिंदादी थंय लिपला. आमचो सोडून जेजू क्रिस्त देवाचो एकलो सुपूत. देवाच्या शिंहासनार बाप्पाच्या उस्क्यार तो आसा. आनी पवित्र त्रिंदा समजत जाल्यार आमी भावार्थान वाडोवंक जाय. इतलें मात्र न्ही, तोच देव आमच्या काळजांत आसा. जर तर आमी दीस रात संवसारी वस्तू विशयानूच चिंतूं, ताच्या विशयानूच धांवूं, ताच्या फाटल्यानूच धांवत जाल्यार आमच्या काळजाचो देव आमकां मेळना. थोडे पोटी आमी आमच्या काळजांत, आमच्या आत्म्यांत आसल्या देवा थंय परतून ताका भजन करूंक जाय, ताका उलो मारूंक जाय, ताचो मोग आसोवंक जाय. अशें पयल्या स्थानजांत पतीन देवाची प्रेमी आपणाच्या प्रेमी विशयान म्हणजे देवा विशयान उलोवन ती आशेता ताका पळोवंक, लालयता ताका ताचें दर्शन मेळोवंक. दुसऱ्या स्टांजांत अशें आमी आयकता, तें वाचता हांव. Shepherds, you that go up through the sheepfold to the hill,
If by chance you see him I love most, tell him that I sicken, suffer and die. शेळयांक गुड्यार सोरोवाक आपूण वरच्या गोवळ्यानो आनी शेळयांक पाटी गोट्याक आपूण वरच्या गोवळ्यानो. तेन्ना तुमी कांयपुणी कांय जर तुमकां म्हजो प्रेमी वाटेर मेळत जाल्यार गुड्यार या गोठ्यांत तुमकां मेळ्ळो जाल्यार सांगा ताका ताच्या मोगान मोगाक हांव आशेतां, लालयतां आनी हांव ताच्या मोगान पिडेस्त जालां, ताच्या मोगान हांव दुखेस्त जालां आनी ताच्या मोगाक हांव मोरूंक जालां म्हणून. म्हणजे देवाच्या मोगान पेटलेलो मनीस तितलो आशेता की ती आशास ताची पिडा जाता, ती आशास ताची दूख जाता, ती आशास ताच्या मरणाचें कारण जाता. कुर्सोसो जो हांव म्हणटा आनी एका कडेन असल्या मनशांनी मरचें पिडेन न्हय, मरचें प्रायेन न्हय, ह्या खंयच्या अवघडान न्हय, तांणी मरचें मोगान. देवाक तांकां मोग तितलो सोडून येता की तो तांकां सोसूं जायनासतना देवाच्या मोगान ती मरतात. तर जीव दिवचे मोग आमच्या पिडेक मरणाक कारण जाता. म्हणजे मोग तितलो वासून येता की तें आखटें पेटता आनी कुडीक आनी आत्म्याक वेगळासार करता. तेन्ना आमकां ससनाचें सूख मेळटा. तर आयच्या ह्या दुसऱ्या स्टांजांत आमी पळयता देवाक आपणाचो प्रेमी म्हूण आसोवचें, आपोवचो पोतीन आपणाच्या मोगा म्हूण लालयेवचे पोतीन आपणाच्या हांतरुणार बसोवन या कदेलार बसोवन उठनासतना देवा म्हज्या मोगा खंय आसा म्हणना, मात म्हणना. ती उठता आनीक आपणाचे सांदे म्हणजे आमकां देवान दिल्ल्यो पदवी आसात, सेन्सस, आमकां आमची आशा, आमची बोगणी, आमची आतुराय, आमी मागण्या वेताना नियाळा वेताना तसली आतुराय आमचे थंय आसा, आमकां बोगणी आसा. त्या बोगण्याक उलो मान ही देवाचे पोतीन म्हणटा, ये गोवळ्यानो, गोवळी म्हळ्यार कोण? आमची आशा आनी उर्बा, आमच्या मोगाचो ध्येय आनी आमची बोगणी हांकां गोवळी म्हणून उलो मान म्हणटा, ये गोवळ्यानो. शेळयांक तुमी चोरोवाक गुड्यार आपोवन व्हरता. गुडो जावन आसा सर्गेंचेर रास. शेळयांक तुमी चोरोवाक गुड्यार आपोवन व्हरतात आनी तशेंच त्याच शेळयांक गोठ्याक आपोवन व्हरतात. जर तर तुमी गुड्याक आपोवन व्हरता आसतना ह्या गोठ्याक येता आसतना तुमकां वाटेर म्हजो प्रेमी कांयपणी मेळ्ळो जाल्यार दया करून ताका सांगा, हांव ताचे पोतीन ताका आशेतां, ताका लालयतां, ताच्या खातीर हांव जीव दिवंक तयार आसा. हांव कश्टातां, हांव दूख भोगतां आनी हांव मरूंक तयार जालां. हो जावन आसा दुसरो स्टांजा. म्हणजे न्हयच देवाच्या मोगान पेटलेलो मनीस आशेता, लालयता आनी मागता. बगार देवाच्या मोगा खातीर खाली तो रावना, बगा उठोन दुसरो वाटो सोदून काडतात देवाक मेळच्या खातीर.
खंयची जावन आसा वाट देवान आमकां सकत दिल्या, म्हणजे आशा दिल्या, आमकां दोळे दिल्या, कान दिल्या, प्राण दिला. अशें आसतना हांकां शेपर्ड्स म्हणटा. देवान आमकां दिल्ल्या शक्तीन मारिपाक देवा थंय परतूंक जाय. आमकां आशा आसा, ती आशा आमी देवा थंय परतोवची, शिवाय संवसारी वस्तू थंय परतोवची न्ही. आमकां ओडणी आसा, ती ओडणी आमी देवा थंय परतोवची. आमकां विश्व आसा, दोळे कान, ते आमी देवा थंय परतोवचे. संवसारी वस्तूंचे थंय परतल्यार संवसारी वस्तू थंय आसच्या देवाक पळोवचे आमी. एक आमकां संवसारी वस्तू विशयान मात्र पळयत. दोळ्यांक कितें दिसता ताचे वेळचे खुशी पावचे, तातूंत संतृप्ती जावचे. ते न्ही, संवसारी वस्तू पळयत आसतना त्या संवसारी वस्तून थंय लिपून आसच्या देवाक आमी मेळोवंक पळोवचे, देवाक आमी सोदून काडचें. हे विशेश भाव भयणीनो, आमी दीस रात संवसारी वस्तून थंय मग्न जावन आसा. कितें खावचें, कितें पिवचें, कशें न्हेसचें, कशें खंय वेचें, कितें संतोश पावचो म्हण तें वायट ना, तें जाय आमकां, तें गरजेचें न्ही म्हणना हांव. पूण तशें मन जाती करतात न्ही गे, न्हेसनान ती खातात, पियेतात, उठतात, न्हिदतात, मन जाती करतात. आमी कितें केलें व्हडलें जालें? मन जाती बरीच आमी करचें जाल्यार आमचे जिणी कित्याक व्यत्यास? दुसरें, तें केल्ल्या वरवीं कितें आमकां समजता ते ह्यो संगती बऱ्यो वायट इत्यादी, हे अणभव तेंगे कळना गे, आमकां विज्ञानान कळना गे. आमी भावार्थांनी कितें करचें? आमी भावार्थी देवाच्या मोगान लासलेले भावार्थी, लासून आसचे भावार्थी देवाक आमी सोदून वेच्या वाटेर ह्यो संगतीन ती आमकां हेच मग्न जावंक आसा. म्हणजे आमी आमच्या शेळयांक सोदून गुड्यावर सोदून गुड्याक वेता. म्हणजे दिसपडतो जिणी जिवंक जायते संगती आमकां आटापोवंक आसात. आनी तशेंच आमकां आमच्या मागण्यो मारिपाक, आंज्या मारिपाक सरकार वचूंक आशा आसा. असल्या संदर्भार जर तर आमी आमच्या मोगाच्या देवाक आशेवतना तांकां आमच्या विश्वाक तो ताणें भेट दिली तर जाल्यार आमी ताका सांगूंक जाय, तुजो प्रेमी, तुजी पतीन तुका आशेता, लालयता, तुका आशेवन ती मरूंक तयार जाल्या. म्हळ्यार आमी संवसारी वस्तून मग्न जावन आसतना तांतूं लिपोवन आसच्या देवाक आमच्या विश्वानी, दोळ्यांनी, ह्या मोतीन आमी देखूंक जाय, भावार्थाच्या दोळ्यान देखूंक जाल्यार ताका सांगूंक जाय, सायबा, म्हज्या मोगा, म्हज्या प्रेमी, पळय तुजी पतीन थंय पिडेस्त जाल्या, दुखेस्त जाल्या, कश्ट जाता, लालयता आनी मरूंक तयार जाल्या म्हणून. ह्या स्टांजांत पोतीन सांगना, म्हज्या मोगा ये तूं म्हाका, म्हजे सचीन ये, खंय वचनाका, म्हाका पळोवंक तुका जाय म्हणून. बगार आपूण पिडेस्त जाल्या, आपूण दुखेस्त जाल्या, आपूण कश्ट जाता, आपूण मरूंक तयार जाल्या म्हणून. हें कित्याक अशें सांगता? आमी हे पेल्याचो मोग करता आसतना पेल्याक बांदून घालिना, पेल्याक वोत्ताय करिना, पेल्याक फोर्स करिना. बगार ताचें स्वतंत्र ताका सोडटा. इतलें मात्र न्ही, ताचो संतोश म्हाका संतोश. ताका जर तशें रावो जाय जाल्यार तशेंच रावों दी, ताचो हांव मोग करता. तशें लाजरस मेल्ल्या वेळार मार्ता कोबार धरता सोमयाक, तुजो मोगोसो इश्ट पिडेन पडल्या, तितलेंच म्हणटा. शिवाय सोमया, सायबा, फाटी म्हज्या भावाक गूण कर म्हूण सांगना.
आम्ही आमच्या मागण्याच्या जिवितांत, आमच्या मोगाच्या जिवितांत देवाक आमी कांयच दिवचो न्हय, फोर्स करचो न्हय, वत्ताय करची न्हय. म्हळ्यार आमी तशें मागणें करूं नजो म्हणून न्हय, पूण येता एक स्थिती, मोगाची स्थिती, आमच्या साद्या जिणेंत जावन, आत्मीक जिणेंत जावन हे मोगाची स्थिती येता. केन्ना आमी देवाचे खुशी सामको वर्ती जाता. चिंत्या एक दृश्टांत, म्हजो मोगाचो मनीस पिडेन पडला, मरणाचे तेणीर आसा. धाकटे सांगता ताका मरा जाय म्हूण. हांव देवाच्या मोगान पेटतां, आशेतां आनी ताका आशेतां. तेच ना जाल्यार आमकां थोडे फावटी बगता देवा कडेन वत्ताय करीचे, फोर्स करीचे म्हणून. वय केल्यार कांय सूख ना, तशें जाल्यार मागणें केल्यार कांय सूख ना. देवा म्हज्या भावाक, म्हज्या मोगाच्या मनशाक गूण कर म्हूण आमी मागयत. सांगात आस ताच्या बदलाक आमी सोमया म्हजो भाव तूं जाणाय तो पिडेन आसा, मरता तसो जाला म्हूण अशें थंड आमी सांगल्यार देवाक समजता. आमी देवाक वत्ताय करना जाल्यार देवाक समजता. आमी मागणें करच्या आदीं सुद्दां समजता. मात्र न्ही आमचें तें अशें आंतरीक आमकां अशें भितरलें फ्रीडम पळोवन देवा वत्ताय करनासलें ताका पळोवन तो चड खुशी पावता. आमी आशेवच्याके पयलें तो येता म्हणून कुर्साचो सांजो आमकां शिकयता. आनी एक कितें म्हळ्यार आमी कोणाक मागण्याची भास दिता. हांव तुज्या खातीर मागतां, ताच्या खातीर मागतां, तुज्या खातीर मागतां. वय आमी तशें सांगयत, आमी सांगता आनी आमी मागता. जाल्यार जर तर आमी देवाच्या मोगान पेटता, देवाच्या मोगान लासता, ताच्या मोगांतच जिवन आसा, देवाक आमी सांगची गरज ना. तो फलानो मनीस सोमया ताका बरें कर म्हूण सांगची गरजच ना. म्हज्या काळजाचें स्पंदन, म्हज्या प्रेमीक गुत्त आसा. एका दादल्याक ताच्या मोगाच्या स्त्रियेचे गरज गुत्त आसा. तिणें सांगना जाल्यार जोर तर तो तिचो मोग करता, तिची आशा बागयता. तशेंच एक स्त्री जर तर ती आपणाच्या दादल्याचो मोग करता, आपणाच्या दादल्याची आशा ती बागयता. मनशाचे जिणेंत तशें घडटा जाल्यार आमच्या मोगाच्या जिवितांत, मोगाच्या पयनार आमी देवा वत्ताय करची गरज ना. पूण तुजी खुशी वय जाल्यार तितल्यान सांगयत. पूण एका तरान वत्ताय केली जाल्यार तांचो सूख ना. आमी करयत आमच्या बोगण्या प्रमाणे आमी तशें मागणें करयत. पूण एक मात्र गरज, कितली आमची जिणी मोगान भरल्या गे, मोगान पेटल्या गे, मोगाच्या स्पंदनान उठता गे, तितलें मागणें संपूर्ण जाता. अशें दुसरें स्टांजा आखें जाता. म्हणजे तो प्रेमी, ती स्त्री आपणा थंय आसच्या सक्तींचेर परतता आनी त्या सक्तींक म्हणजे दोळ्याक, कानाक, जिबेक, बोगणेक, आशयाक तो सांगता, तूं ह्यो सगळ्यो सक्ती म्हज्या मोगाक सोदून काडच्यान उगडशी. एकादा वेळ तो मेळ्ळो जाल्यार सांग ताच्या लागीं, हांव ताच्या मोगान आशेतां, लालयतां आनी मरना तयार जाला म्हणून. तिसरो स्टांजा, seeking my love, I will head for the mountain and for watersides. I will not gather flowers, nor fear wild beasts. I will go beyond strong men and frontiers. असं अर्थ एक मिस्टर म्हणल्यावर दिसता. Seeking my love, I will head for the mountains.
पळयाचो मनोभाव, प्रेमीचो स्त्रियेचो मनोभाव. म्हज्या प्रेमीच्या मोगान हांव पेटलां म्हणून कदेलार बसून आला या अंतरुणार बसून न्हिदना. बगार म्हज्या मोगाक सोदून हांव पर्वताक चडटली. म्हज्या मोगाक सोदून, म्हज्या मोगाच्या प्रेमीक सोदून हांव पर्वताक चडटली म्हणटा. असो अर्थ कितें? अर्थ कितें गे म्हळ्यार पर्वत जावन आसा ऊंच उबारलेलो स्थिती. चडचें एक कश्टाचें काम. म्हज्या प्रेमीक सोदून हांव जायते वर्च्यूज, आय विल प्रॅक्टीस हिरोईक वर्च्यू, कश्टांचे शेगूण जोडटलो. म्हळ्यार जर तर म्हज्या प्रेमीक हांव आशेतां, ताका सोदतां, म्हाका कश्ट जावचे अवगूण हांव पयस करतां. एकल्या थंय दुस्मानकाय आसा तर जाल्यार ती दुस्मानकाय हांव बक्षयतां. आनी एकल्याक कांय सहाय करीत जाल्यार प्रयत्न करून ताका सहाय करता. आमच्या थंय आसा थोडे अवगूण, शेगुणी आसात, अवगुणी आसात. तसल्या अवगुणाचे जैतून आमकां कश्ट जाता आनी जैतून आमकां खुशी येना, कित्याक आमकां कश्ट आसात. जर तर आमी दैवीक प्रेमीक आशेतां, सदना करता, तेन्ना ताच्या मोगा खातीर असले अवगुण मोडोवंक आनी शेगूण जोडूंक आमी पर्वता चडलेल्या बरी कश्ट काडन, घाम काडन, करस काडन आमी प्रयत्न करतले. हांव सुमयांक आमचो प्रेमी म्हणून बोब मारता आसतना पेल्या थंय आमी दुस्मानकाय दवरिना. तसो म्हणटा, सीकिंग माय लव आय विल हेड फॉर द माउंटन. म्हज्या मोगाच्या प्रेमी सोदून हांव सर्गार वेतेले आनीक गो टू द वॉटर सायड, म्हणजे ह्या पालक्यांत आसलेल्या उदका थंय देंवतली. म्हळ्यार न्हंयस पर्वता चडटले म्हज्या प्रेमी खातीर. बगार म्हाका कोण पळय निराश करता, कश्ट दिता, ताकाय हांव सहाय करतली. आय विल नॉट गॅदर फ्लावर. म्हणजे आमच्या आत्मीक जिणेंती, मागण्याच्या जिणेंती चडा फावटी आमकां देव दादूचकाय दिता, उजवाड दिता, संतोश दिता, समाधान दिता. पूण हांव म्हजें मागणें हें देव ताच्या खातीर करचें न्हय. आय विल नॉट गॅदर फ्लावर्स. तांकां फ्लावर म्हणटा तो. हांवें म्हजें मागणें, म्हजो मोग त्या खातीर न्हय, बगार म्हज्या प्रेमी खातीर. आय विल नॉट फियर वायल्ड बीस्ट. तशें आमी जियेतना कोणी कितें आमचे विशीं खबरो करतात, उलयतात, तें आपूण भिवोवची ना. बगार तशेंच आमची कूडी आमचे ते रेबेल जाता आनी तशेंच सैतानी आमकां नाडटा. हें सगळ्यांचे जैत व्हरून म्हज्या प्रेमी सोदून हांव मैदानां चडटली, फालक्याक देंवतली, कोणाचें गमान करची ना. बगार शेगूण जोडून ताचो मोग आपूण दाखयतली. म्हणून आमकांय देवाच्या मोगान पेटोवंक जाय. आमची जिणी जावन आसा मोगाची वाट. ही मोगान वाडोवच्या खातीर आमी उदारपण दाखय जाय पडटा. तेंच देव आमकां दिवं दी. तुमकां मेज सांग. देव बरें करूं.